मोगाचेनो मुखले संभाषण सोलोन वरूंक आमचे सवे हजर आसात दोतोर वीना जॅस्मिन पिंटो. ती असोसिएट प्रोफेसर जावन फादर मुल्ला मेडिकल कॉलेज मँगलोर वावर करन आसात. तांच्या संभाषणाचो विशय ह्या परी आसा मॉडर्न मेथड्स इन जनरल मेडिसीन. ह्या व्यक्तित्वाचे सडीत परिचय करूंक आमचे सवे हजर आसात भोव मनेस ग्लॅविन थॉमस रॉड्रिगस. ते डिपार्टमेंट ऑफ झुओलॉजीचे असिस्टंट प्रोफेसर जावन सान लुईस परिगणित विश्वविद्यालयांत वावर करतात. 2024 तावन प्रस्तुत पर्यंत नेचर क्लब असोसिएशनाचे प्रेसिडेंट जावन वावर करतात. तांकां बायोडायवर्सिटी म्हणजे प्रकृती आनी प्रकृतीच्या पासलेंत जियोवच्या जिवींच्या संरक्षण करचें म्हळ्यार विशेष हुस्को. ते एक अनुभवी संशोधक. तांणी तांचें जिवीत प्रकृतीच्या पालन पोषण करचे खातीर अर्पिलां. तितलेंच मात्र न्ही, ग्लॅविन सरान वर्ल्ड यूथ पार्लिमेंट असोसिएशनाचो प्रेसिडेंट जावन 2020 तावन 2021 पर्यंत आपली सेवा दिल्या. तांकां आमी सर्वांच्या नांवान बऱ्यांतलो बरो स्वागत मागता. वेलकम डियर सर. आनी हांव आतां विनंती करतां ग्लॅविन सरान आयच्या गेस्ट स्पीकर दोतोर वीना जॅस्मिन पिंटोक वेदीर आपोवन हाडच्याक. सर्वांनी ताळयो दिवन तिका स्वागत करचें. हांगासर जमलेल्या तुमकां सोमेस्तांक देव बरो दीस दिवं. हांवें ह्या कॅम्पसान मस्त प्रोग्राम्स कंडक्ट केल्यात आनी अशें मुखार येवन उलोवंक म्हाका तितलें कस जावना. आज बट मस्त कस जाता कोंकणींतल्यान. तशें कांय मिनी सूख जाल्यार म्हाका बक्षिया. सो आतांचे टॉपीक एडवान्सीस इन जनरल मेडिसीन ह्या विशयाचेर आमच्यो तांचो अनुभव उसारूंक डॉक्टर वीना जॅस्मिन पिंटो हजर आसा. हांव तुमच्या सर्वांच्या तर्फेन फर्स्ट मॅम वॉर्म वेलकम टू यू. थँक यू फॉर एक्सेप्टिंग आवर इनवाईट अँड बीइंग हियर विथ अस टुडे. सो मॅमाचें एक मोठ्यान परिचय करूंक हांव खुशी उरतां. डॉक्टर वीना जॅस्मिन पिंटो सुरविलेन शिकप मंगळूरांत संपोवन 2005 मणिपाल युनिव्हर्सिटीच्या कस्तुरबा मेडिकल कॉलेज मंगळूर हांगासर तिणें MBBSचे शिकप संपयलें. आपलें वैद्यकीय शिकप डिस्टिंक्शनार उत्तीर्ण जाल्या. तिचें पोस्ट ग्रॅज्युएट शिकप MD इन जनरल मेडिसीन कस्तुरबा मेडिकल कॉलेजीन तिणें 2009 संपयलें. प्रस्तुत डॉक्टर पिंटो फादर मुल्लर्स मेडिकल कॉलेज मंगळूरांत डिपार्टमेंट ऑफ जनरल मेडिसिनांत प्रोफेसर ऑफ मेडिसीन जावन वावर करतेच आसा. तिका 16 वर्सां पोस्ट ग्रॅज्युएट टिचींग सांगता लगभग 20 वर्सांचे टिचींग एक्सपिरियन्स आसा. सिम्युलेशन बेस्ड मेडिकल एज्युकेशनांत 10 वर्सांचे खूब अनुभव आसून फादर मुल्लर्स सिम्युलेशन अँड स्किल सेंटरांत आसा केल्ल्या जायत्या कार्यागारांत ती कोऑर्डिनेटर जावन वावर दिला. अमेरिकन आर्ट असोसिएशन BLS आनी ACLS हातून तशेंच एमर्जन्सी केअर अँड लायफ सपोर्ट हातून उपन्यासकी जावन वावर केला. तशेंच कस्तुरबा मेडिकल कॉलेजीन आसा करच्या पॅलिएटिव्ह केअर इन जेरियाट्रिक्स हातून ती अतिथी उपन्यासकी जाल्या. तिची जायती जर्नल्स राष्ट्रीय तशेंच आंतरराष्ट्रीय मट्टार छापल्यांत. एका बुकांतलो एक अध्याय छापूंक तिणें सहयोग दिला. ICMR STS प्रोजेक्ट अंडर ग्रॅज्युएट विद्यार्थींक मार्गदर्शन दिला. तशेंच पोस्ट ग्रॅज्युएट विद्यार्थींक रिसर्च संबंद जाल्ल्या संगतीन प्रोत्साह आनी मार्गदर्शन दिला. मेंबर ऑफ एसोसिएशन ऑफ फिजिशियन्स ऑफ इंडिया DK चॅप्टरांत 2014-15 मुनासर पदाधिकारी तशेंच 2023-24 मुनासर कार्यकारी समिती सांदो जावन आपली सेवा दिल्या. डॉक्टर पिंटो इंडियन एसोसिएशन ऑफ पॅलिएटिव्ह केअर हाची क्रियाळ सांदो, इंडियन मेडिकल असोसिएशन अँड एक्झिक्युटिव्ह कमिटी 2022-23 हिचे सांदे, KRSSDI हाचेय सांदो.
ती मंगळूर शहराच्या फामाद ENT स्पेशलिस्ट डॉक्टर कुलदीप मॉरिस हांचे लागीं लग्न जावन तांचे कुटुंब मंगळूरांतच वस्ती करून आसा. मॅम, तुमी हांगासर आयिल्ल्याक तुमकां थँक्यू म्हणटा अँड द स्टेज इज युअर्स. थँक्यू फॉर बीइंग हियर विथ अस टुडे टू शेअर युअर एक्सपिरियन्स अँड नॉलेज. हांव उपकार मागतां ग्लॅविन सरान दोतोर विना पिंटोक जड दिवन स्वागत करीचें म्हूण. नाव द स्टेज इज युअर्स मॅम, ओवर टू यू. म्हजी वळख कोंकणींत आयकून म्हाका बारीच खुशी भोगली. तुमकां समेस्तांक देव बरो दीस दिवं. हांवें काम करचो संस्थो फादर मुल्ला मेडिकल कॉलेज आनी आस्पत्रे तर्फे तुमकां समेस्तांक बरें मागता. आनी ह्या विशिश्ट कार्यक्रमांत कोंकणींत चलच्या ह्या सेमिनारांत म्हाका भाग घेवंक अवकाश दिल्ल्या आयोजकांक तशेंच AICTE संस्थानाक हांव उपकार बावडटां. आयचो म्हजो उलोवप जावन आसा उलोवपाचो विशय जावन आसा मॉडर्न मेथड्स इन जनरल मेडिसीन. म्हळ्यार सामान्य चिकित्सा विभागांत कितें आधुनिकता आसा. ही आधुनिकता पिडेस्तांच्या सेवेंत एक नवी क्रांतीस म्हूण येता. म्हळ्यार म्हज्या जिवनांत हांवें इतल्या 12 वर्सांत हांव 20 वर्सांत हांव कितें पळयलां, कितें बदलावण पळयल्या हें हांव तुमच्या मुखार दवरतां. आनी म्हाका समजता तुमचे टी ब्रेकी कट जाल्या. ओके, सो तुमी जाता तितलें कॉन्सन्ट्रेट करचें. म्हाका समजता यंग भुरगीं कलें उलोवंक जाय जाल्यार म्हजे कडेन उलया, जाय गी आयकूंक नाका जाल्यार घट्ट न्हिदा, गोरेवंक ना. समजलें मो? ओके. कितलीं जाणां तुमी कोंकणी उलयतात घरा? व्हेरी गूड. ओ, कितलीं जाणां कोंकणी भायर उलयतात घरा भायर फ्रेंड्सां ओट्टूक? व्हेरी गूड. तर हांव चड कोंकणींत उलयतां. ओके मो? पेजी बरोवन हाडलां. ओके, जाय. ओके, आदल्या काळार कशें चलतालें गे म्हळ्यार डाक्टरांक देवाचें मान आसतलें. आतां थोडो लोक आसात डॉक्टरे नीवे देवरू नीवे माडबेकू म्हणचे आसात, पांयदर्ची आसात. पूण हरलीं मनशां आमकां वर्सांत एक गी दोगां मेळटात. पूण आतां तशें न्हय. आतां लोक तशें मानिना. तशें जाल्ल्यान डाक्टरानंत पुरो डिसिशनां काण घेवची न्हय. आतां पेशंट्सांक पिडेस्तांक पुरो जाणवाय जायचे आपल्या पिडेची. आनी डिसिशन काण घेतना, निर्णय काण घेतना डाक्टर आनी पिडेस्त दोगांय उट्टू मेळोवन काण घेतात. काली डाक्टरान सांगिल्ले बरी आजकाल लोक आयकना. आनी कालें आसा आदीं काली परीक्षा करची, एग्जामिनेशन करचें आनी पिडा कशी म्हणून फायंड आवट करचें. पूण आतां तशें न्हय. आतां आमकां पुरावे जाय, दाखलो जाय कितें पिडा. आतां हांवें मलेरिया ताप आयलो, मलेरिया म्हूण ओट्टारे सांगूंक जायना. मलेरियाचो रिपोर्ट आसिजे. कॅन्सर आसा जाल्यार ताचो रिपोर्ट आसिजे, ताचे एक्सरे आसिजे, स्कॅन आसिजे, अशें दाखलो आसिजे. सो वी प्रॅक्टीस एविडन्स बेस्ड मेडिसीन, नॉट जस्ट बेस्ड ऑन क्लिनिकल एग्जामिनेशन. हो सगळो उलोवप हांवें 6 विभागांनी वांटला. एक कसली पिडा आसा म्हूण सोदून काडचें. एडवान्सीस इन डायग्नोसीस. ओके, वॉट आर द एडवान्सीस? डायग्नोस करच्यांत पिडा खंयची म्हूण सोदून काडच्यांत कितें आधुनिकता आसा. दुसरें, पिडेच्या उपचारान जावन आशिल्ले म्हत्वाचे आधुनीक तकनिको. तिसरें आसा पिडेस्तांचें निरीक्षण आनी वेवस्थापना विशयांत. म्हळ्यार पेशंट मॉनिटरींग अँड मॅनेजमेंट. पेशंटांक कशें मॉनिटर करतात तातूंत कालें बदलावण जालां. चवथें आसा प्रिवेंशन अँड पर्सनलायज्ड मेडिसीन. वैयक्तीक तरान कशें वखद दिवचें आनी प्रिवेंशन कशें करचें ह्या विशयांत. आनी दुसरो आयाम आसा वैद्यकियांत डिजिटल रुपांतर. आतां म्हजे स्लायड्स आसात न्हय, कोणें केल्ले गोत्तात गी? कोण करता स्लायड? तुमी कोणा करना करूंचें? हें गामान केल्लें जायत गी. गामा AIन केल्लें. मागीर हांवें मुस्त मुजें घालां तूं. ओके, म्हजी जाणवाय घाल्या. हांव म्हणना नॅचरल स्टुपिडिटी म्हूण म्हजी जाणवाय घाल अपग्रेड केल्यात. ओके, सो चवथें आसा नैतीक आनी सामाजीक आयाम. नैतीक इम्पॉर्टंट एथिक्स अँड सोशल डायमेन्शन्स इन मेडिसीन. हातूंत कितें वृद्धी जाल्या म्हूण पळोवया. पयलें कशें आसलें, एक सिंपल एक्सरे, एक सिंपल अल्ट्रासावंड आनी तूं कितलें गोत्ता आसा तितलें पावतालें. पूण आतां तशें न्हय. आतां आमकां सडीत सलकरणां आसात, सडीत टॅक्नॉलॉजी आसा.
हाय रेजोल्युशन अल्ट्रासाऊंड सूक्ष्म तरान गुंड गुंड असलें पुरा कळटा खंयच्या देहाच्या विश्व्यांत कली गांठ आसा गांठ म्हळ्यार ट्युमर कॅन्सर आसा जाल्यार ल्हान ल्हान आसतना कळटा स्तनांचें कॅन्सर जावंक पुरो थायरॉयडाचें कॅन्सर जावंक पुरो आमकिटीचें कॅन्सर जावंक पुरो आसा जाल्यार पयलेंच कळटा आतां हांव एक फोटो दाखयतां तुमकां दिसता की तें 2D 3D 4D HD म्हणून कशें दिसता भुरगें स्पश्ट दिसता न्हय ओके 2D इमेज पळया 3D इमेज पळया अशें हाय रेजोल्युशन अल्ट्रासाउंड्स दे आर बिकमिंग फेमस ओके CT MRI सरान तुमकां MRIची स्टोरी बरी सांगली न्हय समजलां न्हय ओके आतां आदीं CT MRI सिंपल करताले सिंपल रिपोर्ट येतालो आतां तशें न्हय आतां डिफ्युजन वेटेड इमेजीस परफ्युजन इमेजीस म्हळ्यार सरान सांगलें आमच्या देहांत उदक आसता तें उदकाचें अलायनमेंट पळोवन रिपोर्ट येतात आनी परफ्युजन स्कॅन म्हणटात खंयच्या अंगाक आतां मेंदवाक स्ट्रोक म्हळ्यार आयकलां मू स्ट्रोक म्हळ्यार कान जाता एक सायड वता आयकलां न्हय तुमी ओके तें कशें जावचें खंयचें ऑर्गन एफेक्ट जाता स्ट्रोक म्हळ्यार आतां तुमचें तें ऑर्गन नित्या पळय तें ब्रेन ओके ब्रेनांत रक्तसंचार उणें जायत जाल्यार हें स्ट्रोक जावचें सो रक्तसंचार उणें आसा गी म्हणून डिफ्युजन वेटेड इमेज दाखयता आतां हांव एक फोटो दाखयतां ओके तशिल्ली फोटो सॉरी ओके थंय तुमकां फर्स्ट फोटो दिसता T2WI म्हणून दिसता न्हय थंय कांय दिसना सकट नॉर्मल दिसता येता सेकंड फोटो पळया सेकंड फोटोन कालें जालां दोवें दोवें दिसता दॅट इज अ डिफ्युजन वेटेड इमेज थंय समा कळटा की ब्रेनाचो एक भाग एफेक्ट जाला म्हणून ओके सो दिस इज डिफ्युजन वेटेड इमेज ऑफ MRI ऑफ द ब्रेन दुसरें आसा पेट CT पेट MRI आमचे कडेन सुमार लोक आसता तांकां कॅन्सराचे बे आसता कॅन्सर फोबिया ते येवन विचारतात इडी बॉडी स्कॅन माडी मॅडम म्हणून इडी बॉडी स्कॅन करचें म्हळ्यार पेट स्कॅन ओके ते आमी सगळ्यांक करना अशें विचारल्यांक करना कोणाक कॅन्सर आसा म्हणून डावट आसा स्प्रेड जाला म्हणून डावट आसा तल्या मनशांक करोवचें आनी एक इमेज दाखयता दिसता न्हय तुमकां हांगासर काळे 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 डॉट्स खंय पुरो आसात पाटीच्या कण्यार आसात ओके बोरयांनी आसात ऑर्गन्सांनी आसात असो अर्थ कॅन्सर स्प्रेड जाला म्हणून सो पेट स्कॅन केल्ले वरवीं पिडा कितली आसा खंय मुसर स्प्रेड जाला ताची स्टेज खंयची हंत खंयची म्हणून फायंड आउट करूंक सुलभ जाता मागीर आसा पॉयंट ऑफ केअर अल्ट्रासाउंड पोकस ओके पोर्टेबल डिवायसीस आतां आमच्या ICUनी तीव्र निगा विभागांत पेशंट्स आसतात पळयलां गी कोणें म्हणी ICU विजीट केलां गी खंयच्याय म्हणी आस्पत्रेंत कशें आसता तांकां उठून सक्कड कडेन चलोवंक जाता गी जायना इतलीं मिशिनां शिरकोवन आसतात इतलीं वखदां वचून आसतात तांकां एका जाग्यातून आनेका जाग्याक स्थळांतर केल्यार रिस्क जाता प्राणापाय जाता तशें जाल्ल्यान तांकां एणे तेणें व्हरूंक जायना तांकां आसल्या कडेच हांतुळना कडेच टेस्ट करचें पडटा हांतुळना कडेन टेस्ट करचें काली म्हणी पळयलां गी तुमी घरांनी करतात एग्जाम्पल उदाहरण काली करतात गी अशें करतात न्हय कालें चॅक करतात ग्लुकोमिटर पळयल्यार तुमी ग्लुकोमिटर ग्लुकोज चॅक करचें मशीन ओके सो हें फोकस डिवायस पॉयंट ऑफ केअर डिवायस खंय पेशंट आसा थंयत केअर करूंक करचें डिवायस ओके सो ICUंत एमर्जन्सींत वापरतात हे पुरा फोकस डिवायसीस ब्लडांत रक्तांत ऑक्सिजन कितलें आसा म्हूण पळोवेत आल्ले कडेच ECG करवेत अल्ट्रासाउंड करयेत पेशंटान अल्ट्रासाउंड मशिना कडच्यान हेच्या बदलाक मिशिनांत पेशंटाच्या हांतरुणा लागीं येता आनी स्कॅन करतात अर्ली सलकरणां आतां आसात ओके नेक्स्ट आसा प्रयोगशालांत लॅबॉरेटरींत मॉलिक्युलर लेवलार कितें आधुनिकता आसा आदीं कशें आसतलें ನನ್ನ ಕೌಂಟ್ ಎಷ್ಟು ಉಂಟು ಬ್ಲಡ್ಡಂತ ಕೌಂಟ್ कितलें आसा इन्फेक्शन आसा गी तितलेंत तेत मट्टार ग्लुकोज कशें आसा शुगर आसा गी म्हाका कोलेस्ट्रॉल आसा गी किडनीचें प्रॉब्लेम आसा गी तितलेंच आतां मस्त नवे नवे संगती आसात आमी म्हणटा बायोमार्कर्स म्हळ्यार कालें देहांत उत्पत्ती जावचे थोडे कण या प्रोटीन्स ते थोड्या डिजीज प्रोसेसांत येतात ब्लडांत येतात आतां फॉर एग्जाम्पल थंय ट्रोपोनिन म्हणून घालां ट्रोपोनिन खंय आसता गोत्ता की बायोलॉजी स्टुडंट्स ट्रोपोनिन वेर इज इट सिच्युएटेड ट्रोपोनिन म्हजे कडेन उलयचे नातल्या सगळ्यांक न्हीद येता ट्रोपोनिन कोणाक गोत्ता जाल्यार हात वयर घाला
गुत्तू ना ओके हांवें थोडे मिलेट बार जाडले कोणें आन्सर केल्यार दिता म्हणून नाका गी कोण की ओके जाय ओके ट्रोपोनिन इज देअर इन हार्ट मसल्स हार्टाच्या मसलांनी आसात हार्टाच्या मसलाक केदळे इफेक्ट जाता गोत्तागी अशें दूख येता न्ही काले म्हणटात ताका हार्ट अटॅक करेक्ट हार्ट अटॅक जाताना हार्टाच्या मसलाक इफेक्ट जाता तशें हार्टाच्या मसलाक इफेक्ट जाला जाल्यार ट्रोपोनिन ब्लडान चडता ओके तशें ट्रोपोनिन आसा जाल्यार हार्ट अटॅक जाला म्हणून अर्थ तशेंच बायोमार्कर आसा प्रोकॅल्सिटोनिन इन्फेक्शन मस्त चड आसा सेप्सीस जालां सेप्टिका कितें म्हणटा आमी सेप्सीस जालां जाल्यार प्रोकॅल्सिटोनिन चडता हार्ट फेल जालां जाल्यार एंटी प्रो BNP म्हणून आसा तें चडता ओके तशें आतां बायोमार्कर्स म्हणून आसात नेक्स्ट आसा जेनेटीक जिनोमीक टेस्टिंग जेनेटिक्स सर जेनेटिक्सा विशयी उलयलो न्ही आमचे हणे बराब म्हणून ओके ह्या जेनेटिक्सांत कसले म्युटेशन्स आसात गी म्हळ्यार अनुवंशीक कण आमचे जिन्स नॉर्मल ना जाल्यार खंयचेय आमच्या जिन्सान म्युटेशन बदलावण जाल्यार कॅन्सराचे रिस्क आसता ओके थोडे दाखले हांव दितां BRCA म्युटेशन्स कोणी आयकलां ह्या विशयान BRCA म्युटेशन्स वन फेमस एक्ट्रेस had this yes I can hear little louder please yes exactly Angelina Jolie was positive for BRCA2 mutation तिका तिच्या कुटुंबांत आसल्लें स्तनांचें कॅन्सर येवची रिस्क चड आसली सो वॉट शी डीड शी अंडरगोज बायलॅटरल मॅस्टेक्टमी दोनी स्तनांची सर्जरी आनी रिकन्स्ट्रक्शन ती करयता कॅन्सर आपणाक येनातले बरी पळोवंक ओके दॅट इज द इम्पॉर्टन्स ऑफ जेनेटीक स्टडीज मागीर आसा HLA टायपिंग ह्युमन ल्युकोसायट एंटीजन टायपिंग म्हणून तुमी ऑर्गन ट्रान्सप्लांटेशन आयकलां मू कसलें बरो ऑर्गन ट्रान्सप्लांट करतात मिलेट बार राखते हात वयर करून सांग येत हां आं सिंपल किडनी करेक्ट किडनी ट्रान्सप्लांट करतात लिवर ट्रान्सप्लांट म्हणजे मिलेट बार घरा उरल्या जायत गे सॉरी ॲक्च्युली ओके सो हार्ट ऑल्सो या हार्ट ऑल्सो ओके हार्ट ऑल्सो सो हें ट्रान्सप्लांट करतना रेसिपियंट आनी डोनर्स म्हूण आसता ऑर्गन दिवचो मनीस ऑर्गन घेवचो मनीस ही दोगां मॅच जातात गी म्हण पळोवच्या खातीर आमी HLA टायपिंग करता ओके मागीर आसा फार्माकोजिनोमिक्स आमच्या जेनेटिक्स अनुवंशीक कणांत बदलावण आसा जाल्यार थोडे ड्रग्स काम करनात थोडी वखदां कामच करनात ओके सो तशें कालें आसा जाल्यार आमी ती वखदां दिवचे रावयेत वखदां बदलिवेत ना जाल्यार ट्रिटमेंट वर्क जायना सो दॅट इज द इम्पॉर्टन्स ऑफ फार्माकोजिनोमिक्स ओके नेक्स्ट जनरेशन सिक्वेन्सिंग आयकलां गी हांगा कोणी बायोटेक्नॉलॉजी आसा गी हांगा बायोलॉजी स्टुडंट्स आनी आयकलां गी नेक्स्ट जनरेशन सिक्वेन्सिंग ओके दिस इज नथिंग बट चेकिंग फॉर जेनेटिक्स आमचे जेनेटिक्स चेक करचे म्युटेशन आसा गी जिन्स डिलिशन आसा गी एडिशन आसा गी म्हूण चेक करचें पूण ह्या सिस्टमान काल जाता गे म्हळ्यार एकाच टायमार लाखांक गटले जिन्स टेस्ट करवेत ओके सो दिस इज अ मोर इजियर अँड मोर इकनॉमिकल प्रोसिजर इकनॉमिकल म्हळ्यार एक पॅनलाक ते 30,000 आसतात पूण जनरल पळोवचें जाल्यार इट इज म्हळ्यार आतां कॅन्सर स्क्रिनींग पॅनल म्हणून आसता कॅन्सराचे सकट जीन टेस्ट करतात ताका एक 32,000 आसता सो देर आर सम कंपनीज देर आर सम संस्थे आसात हें पुरो करचे DNA लॅब इंडिया म्हणून आसा मेडजिनोम म्हणून आसा हे संस्थे अर्ली पुरो टेस्टां करतात ओके देन अनदर इंट्रस्टिंग कॉन्सेप्ट इन लॅब डायग्नोसीस लिक्वीड बायोप्सी म्हळ्यार आमच्या ब्लडान जावंक पुरो आमच्या बॉडीच्या फ्लुइड्सांत द्रव्यांत आतां श्वासकोशा हाका लंग्साक काले म्हणटात कोंकणींत गोत्तागी लंग्साक काले म्हणटात फुफ्सां ओके फुफ्सां म्हणटात आमी येता टायमार शिकलीं ओके गूगल टॉट मी फुफ्सां म्हणटात ओके थंय उदक आसा जाल्यार त्या उदकांत आमी खंय म्हणी DNA आसा गी ट्युमराचें DNA आसा गी म्हूण चेक करयेत ट्युमराचें DNA मेळ्ळ्यार लंग्साचें कॅन्सर आसा म्हणून जाता सो दॅट इज अबाउट लिक्वीड बायोप्सी आतां मुखार वचून अशें पळया आमी डिजिटल आनी AI आमकां कशें आदार दिता AI असिस्टेड रेडिओलॉजी आतां तुमी एक्सरे डिपार्टमेंटाक गेल्यान गी पुराय एक्सरे काडूंक या स्कॅन काडूंक गेल्यान गी एक्सरे डिपार्टमेंट पळयलां गी येस ओके काल जाता तुमी एक्सरे करतात मागीर तुमकां एक रिपोर्ट येता इमिडिएट दितात गी ओके इल्लो टायम काडटात डॉक्टर वील सी आनी तुमकां डाक्टर रिपोर्ट करून दिता
आतां 100 जाणां आसात TB सस्पेक्टेड पेशंट्स, तांची 100 जाणांची एक्सरे काडल्या आनी सगळ्या रक्ते आसात लायनी रिपोर्ट येवंक. आसो एक दाक्तर, एका दाक्तरान 100 एक्सरे पळोवन रिपोर्ट करतना कितलो टायम लागता? एका पेशंटाक 1 मिनट म्हणून जाय पडटा या 2 मिनटां म्हणून जाय पडटा कसलें डिटेल्ड पळोवंक जाय जाल्यार आनी रिपोर्ट बरयचें जाल्यार. तेंच AIंत केल्यार एक एक्सरे 30 सेकंडांनी करयेत. AIक सकट इमेजस लोड करतात. TB म्हळ्यार अशें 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 दिसता म्हणून. सो AI कॅन गिव अ डायग्नोसीस मच फास्टर. ओके, सो तशेंच दुसऱ्या दुसऱ्या कारणांक आतां डायबेटीक रेटिनोपॅथी, रेटिनाची फोटो काडून आमी AIंत घाल्यार डायबेटीक रेटिनोपॅथी आसा गी ना गी म्हणून कळटा. नाजाल्यार दाक्तरान बसून पळयचे तातूंत एटलिस्ट एक 10 मिनटां म्हणून लागतात. ओके, हे खाली फोटो काडली, AIन एनालायज केलें, 30 सेकंड्स अगेन, 10 मिनट्स 30 सेकंड्स. सो टायम उरता आनी डायग्नोसीस फास्ट जाता. ओके, अर्लें सद्या कोडयाळांत येवना. सो थोड्या वर्सां पयलें एक USांत म्हज्या न्हवऱ्याचें एक फ्रेंडाचें दुव येयल्लें. तें सारता AI येत जाल्यार तुज्या कामाक कश्ट आसात गी म्हणून, तुजें काम वसात गी म्हणून. सो थॉटफूल शी आस्क्ड दिस टू मी 3 years back. आनी तें पाटी गेलें, ताणें मेडिसीन काणी येवना. नाव शी इज इन AI. शी इज डेवलपिंग हर ओन AI ॲप्स. ओके, सो अशें आसी जे आमच्या युवजणांनी. ओके, ऑलवेज फ्रंट, ऑलवेज अप टू डेट. ऑल रायट. ओके, नेक्स्ट आसा क्लिनिकल डिसिशन सपोर्ट सिस्टम. आतां हांवें कितलेंय वाचलां जावं पुरो, कितलेय कोर्सीस कंडक्ट केल्याक जावं पुरो, संवसारांतली सकट पिडा उडास दवरूंक म्हाका जायना, कळ्ळें न्ही. आनी काल हें करचें हर एक पुटी म्हाका कित्त पुटी उडासाक येना जावंक पुरो, पूण हें पुरो एक सिस्टमान घाल्यार हर एका पिडे विशयांत, आतां हांवें पळोवच्या पिडेस्ता विशयांत सकट एका सिस्टमान घाल्यार ती सिस्टम म्हाका गायड करता. हांवें कशें टेस्ट करयेत, कळ्ळें डायग्नोसीस जावंक पुरो. मागीर हांवें म्हजी जणवाय वापरून, म्हजें कावन्सिलींग टेक्निक्स वापरून पेशंट्साक सांगवेत. सो देर इज अ सिस्टम टू गायड अ डॉक्टर. ओके, पयलें कशें आसलें, डॉक्टरान तो पळोवन तांकां चिंतून डायग्नोसीस करचें, ट्रिटमेंट दिवचें. तें ट्रिटमेंट काम करना जाल्यार मागीर आनी एक ट्रिटमेंट घालचें. पूण आतां तशें न्ही, आतां आमकां मस्त सहाय मेळटा. ओके, बिकॉज ऑफ द एडवान्स टेक्नॉलॉजीज. नाव वेरेबल सेन्सर्स. आमी कितलीं जाणां स्मार्ट वॉच यूज करता? हाऊ मेनी ऑफ यू वेअरिंग स्मार्ट वॉचेस नाव? येस. ओके, नंबर इज क्वायट लो, पण आमी चिंतलें सगळ्यां हात वयर घालतात कोण ना म्हणून. ओके, सो स्मार्ट वॉचेस, वेरेबल सेन्सर्स, दे कॅन चेक ब्लड प्रेशर, दे कॅन चेक पल्स रेट, करेक्ट, दे कॅन चेक ऑक्सिजन सॅच्युरेशन. ओके, हें पुरो कळटा स्मार्ट वॉचा वरवीं. येतले दुसरे वेरेबल्स आसतात. आतां आमी आस्पत्रेंत यूज करचे पुरो कशें, मेडिकलांत. आतां तें पळया, फस्ट फोटो पळया. दिस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर यू टू सी. दिस इज अ ग्लुकोज टेस्टिंग मॉनिटर. हें सगळो वेळ एक पॅच आसता. आमचें एक पोस्ट ग्रॅज्युएट स्टुडंट आहलें म्हजें, तें मोदें तकली घेवन पडटालें. ब्रेकफास्ट केल्या म्हळ्यार वय मॅडम केला म्हणटालें. शुगर चॅक करून पळयल्यार ताचें केदाळें 60, 50 तशें. ताचें शुगर डावन जातालें. ताका शुगर डावन जावची पिडा आसली. सो ताका अर्लें मॉनिटर घालून एक हातूंत सेन्सर्स आसतात. ब्लड टेस्ट करून ग्लुकोज कितलो आसा म्हणून कंटिन्युअसली तें अर्द्या घंट्याक एक पुटिंगी, एका घंट्याक एक पुटिंगी ते सेट केल्ल्या बरी मेजर करता. पूण कालें जाता, एका घंट्याक एक पुटींग दवरल्यार चुई म्हणून चुच हें प्रिक करता तें. ओके, ते प्रिक करून ब्लड तातूंत चॅक करून ते सगळे डेटा वी कॅन सी इट इन अ मोबायल ॲप ऑर ताच्या ओटूक दिल्ल्या डिवायसांत कळटा. सो टॅक्नॉलॉजी पळया खंय मोसोर आसा म्हणून. घडये प्रिक करची गरज ना, लॅबाक येची गरज ना. सगळ्या दिसाचे शुगर लेवल्स आमकां मेळटात. ओके, ताका एक ऑटो इम्यून पिडा आसली, सरान सांगलें न्ही ऑटो इम्युनिटी म्हणून. ओके, आतां तें हुशार आसा, ताका ट्रिटमेंट जालां. ओके, नेक्स्ट आसा ECG पॅच. तुमी ECG काडचें पळयलां गी? काडचें पळयलां गी कोणें म्हणी ECG काडचें? कोणी म्हणी गेल्ल्यात गी ECG काडूंक? आतां मस्त तरणाटी येतात. कित्या खातीर? वय पुनीत राजकुमाराक कालें जालें. मागीर पोर बॉम्बे कोण सिंगर, कोण तें सिंगर कांटाला गागल गुर्तु ना? शेफाली समथींग. रायट करेक्ट. ओके, सो ताचें सडन डेथ जालें. अशें पुरो तरणाट्यांचें डेथ जातना तरणाट्यांक बीन दिसता ECG करूंक येतात. सो आमकां
मुस्त जाणां येतालीं TMT करूंक, इको करूंक, ECG करूंक. आतां ती ECG करतना व्हडलीं वायरां आसतात, तें काणयेन सकट कडेन वचूंक जायना. ओके, तशें ECG पॅचस आसात, हे पॅचस घालून मनशान ताका कालें जाय तें करीत आनी तो थंय एक्सरसायज करता. सायकलिंगाक व्यत्यय आसा. थोड्यांक हृदय गतींत व्यत्यास आसतात, VTAC म्हणटात, वेंट्रिकुलर टॅकिकार्डिया. आतां आमचें हार्ट हृदया बडिता. ओके, हृदयाचे धडधडे रेग्युलर आसतात, टक टक डब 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 म्हणून. ओके, थोडे फावटी काय जाता डब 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 तशें जातात. तशें जाताना देर इज रिस्क ऑफ डेथ. तशेल्यो थोड्यो पिडा आसतात. तशेल्यो पिडा आसल्ल्यांक थोडे फावटी तांकां तकली गळून पडटात. सो अशें एनालायज करचें जाल्यार सगळो वेळ ECG मशीन तांकां कनेक्ट करून न्हिदावंक जायना. तांकां ECG मशिनाचे सगळे वायरां काण चलोवंक जायना. तशें जाल्ल्यान अर्ले पॅचस वील हेल्प अस. इट वील गिव अ कंटिन्युअस रेकॉर्डिंग अँड वी कॅन एनालायज द एंटायर रिपोर्ट. सगळ्या दिसाचो रिपोर्ट आमी पळोवं येता. ओके, नेक्स्ट आसा हे आमचें स्मार्ट वॉच बरयत, पूण मेडिकली यूज आसा ताका. BP आनी ऑक्सिजन सॅच्युरेशन, पल्स तें पुरा हें दाखोवन दिता. ओके, हें पुरा दुसरें. आनी तो एक डिवायस आसा, सेकंड वन पळय, सेकंड वन इट इज अ गूगल कॉन्टॅक्ट लेन्स. ओके, हें कालें करता की म्हळ्यार आमच्या टियर्सांत, आमच्या दुखांनी आसलें शुगर लेवल डिटेक्ट करता आनी तांतूंनी शुगर आसा गी, शुगर चड आसा गी, उणें आसा गी म्हणून दाखयता. ओके, हाची विशेश गरज ना, पूण जाल्यार ही टॅक्नॉलॉजी सो एडवान्स्ड. ओके ओके, दुसरें आसा चिकित्सेंत कितें आधुनिकता आसा पळया. ओके, पयलें कशें आसलें, एक एंटीबायोटीक सुमार आसतलीं, ब्रॉड स्पेक्ट्रम इन्फेक्शन आसा जाल्यार एंटीबायोटीक घालचें, तें काम करना जाल्यार आनीक व्हडलें घालचें, आनी थोडीं सिंपल वखदां अशीं आसतालीं. पूण वन सायज फिट्स ऑल म्हणल्यार बरें. इन्फेक्शन आयल्यार हें एंटीबायोटीक. आमचे थोडीं पोस्ट ग्रॅज्युएट भुरगीं आसात, ती आमचे हक्क म्हणल्यार बरी खंयच्याय तापाची भुरगीं येवन दी सेफ्ट्रिऑक्झोन म्हणून एक इंजेक्शन घालतात. तशें कालें आसल्यार तें घालतात, कितलें सांगल्यार तें घालतात. ओके, चिंतून पळयनात कालें कितें आज करी जेगी नाका गी म्हणून, बट दे स्टार्ट. तशें आसता आतां मुस्त नव्या तरांचीं वखदां आसात. सरान सांगलें बायोलॉजिक्स मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज म्हणून. बायोलॉजिक्स म्हळ्यार आमच्या देहाच्या सेल्सांतावनूच तो उत्पत्ती करचें. ओके, इमिटेटिंग कंप्लिटली द ह्युमन प्रोटीन बाय यूजिंग ह्युमन सेल. ओके, आनी आतां मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज दे वर्क इन द सेम मेकॅनिझम, बट आमकां प्रयोगशालांत डेवलप करचें कृतक रितीनी. ओके, आतां एंटीबॉडीज म्हळ्यार कालें, एंटीबॉडीज आर गूड ऑर बॅड? दिस इज अ गूड एंटीबॉडी. नव एंटीबॉडीज इन जनरल ते बरे गी पाड? आमी पुरो एंटीबॉडी प्रोड्यूस करता गी पिडा आसतना वय. ऑफकोर्स आमकां आतां इन्फेक्शन जालें, कली पिडा आयली जाल्यार बॉडी वील बूस्ट द इम्यून सिस्टम, एंटीबॉडीज रिलीज जातात. दीज आर ऑल गूड एंटीबॉडीज रिक्वायर्ड. पूण काल जाता थोडे पुटी ऑटोइम्यून डिजीजीस जाल्ल्या वेळार दीज एंटीबॉडीज वील स्टार्ट डिस्ट्रॉयींग आवर बॉडीज सेल्स, आवर बॉडीज ओन सेल्स. आवर ओन एंटीबॉडीज डिस्ट्रॉय आवर ओन बॉडीज सेल्स. दॅट इज कॉल्ड ऑटोइम्यून डिजीज. इन द ट्रिटमेंट ऑफ दीस आमी बायोलॉजिक्स यूज करता. तांची नांवां आसा गे एक पुटी, सक्कट भुरगीं एक पुटी नांवां आसा खंय आसा म्हण दाखय जेगी. बायोलॉजिक्स मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज, इन्फ्लिक्सिमॅब, आडालिमुमॅब, रिटुक्सिमॅब म्हणून तिके कश्ट प्रोनावंस करूंक उडास दवरूंक ही कश्ट. ओके, सो ही नांवां मस्त कॉम्प्लिकेटेड अशी कॉम्प्लिकेटेड आसतात. ओके, नेक्स्ट इज टार्गेटेड थेरपी. टार्गेटेड थेरपी केंद्रीकृत जावन पिडा खंय आसा ताका टार्गेट जावन दिवची थेरपी. ओके, सो एग्जाम्पल दिवचें जाल्यार EGFR इनहिबिटर्स म्हणून. EGFR म्हळ्यार एंडोथिलियल ग्रोथ फॅक्टर. हें रक्तनाळा पुरा वृद्धी जावंक, मल्टिप्लाय जावंक हेल्प जाता. आतां ट्युमर आसा म्हूण जाल्यार तें ब्लड सर्क्युलेशन चड वसात जाल्यार ट्युमर चड व्हड जाता. तशें हें आतां हाका इनहिबिट केल्यार, हाका नियंत्रण केल्यार वॅस्कुलॅरिटी उणी जाता, ट्युमर श्रिंक जाता. कळ्ळें न्ही? तशें टायरोसिन कायनेज एक एन्झायम हेंय कॅन्सर कणा वृद्धी जावंक हेल्प करता. सो हाका इनहिबिट केल्ल्या वरवीं कॅन्सर आमी कॅन्सर आमी उणें करप येता. ओके, सो दीस इज नथींग बट टार्गेटेड थेरपी. टार्गेट करचें. खंय प्रॉब्लेम कोणातावन प्रॉब्लेम चड जाता ताकाच मारचें. आतां हांगा कोणाक मारी जावें ना, बरीं भुरगीं आयकतात. ओके, फायन. इम्यून थेरपी. इम्यून थेरपी म्हळ्यार आतां हांवें सांगलें न्ही, आमचे बॉडीचे एंटीबॉडीज आमची इम्यून सिस्टम
आमची इम्यून सिस्टम अंत कॅन्सर फायट करूंक यूज करचें. ओके, दॅट इज इम्यून थेरपी. ओके, मागीर जीन थेरपी आसा. जीन थेरपी, ओके, जीन थेरपी म्हळ्यार आमचें जिन्स कालें पाड जालां, जेनेटिक्स कालें म्युटेशन जालां, तें जीन एबनॉर्मल जिनाच्या जाग्यार नॉर्मल जीन घालूंक ट्राय करचें. ओके, सो हें आमी हिमोग्लोबिनोपॅथीज म्हळ्यार हिमोग्लोबिनाची पिडा. नॉर्मल हिमोग्लोबीन आसना, जल्मात आवनंतू जेनेटीक डिफेक्टा वरवीं हिमोग्लोबीन एबनॉर्मल आसता. तांकां केदाळ्ळेय रगत उणें आसता, एनिमिया आसता, तांचें रगत पाड जावन आसता. सो दॅट इज हिमोग्लोबिनोपॅथी. सो वी कॅन यूज जीन थेरपी हियर. ओके, आनी एक आसा नॅनो मेडिसीन. हे पुरो टेक्नॉलॉजीज आमी चड मँगलोरांत यूज करना. बायोलॉजिक्स मस्त यूज करता, टार्गेटेड थेरपी मस्त यूज करता. बाकीचे दोन तितले चड यूज आरना. दे आर ऑल इन द डेवलपमेंटल स्टेज. बट येतीच जाल्यार एक्सपेन्सीव आसतले, पूण दे आर गोइंग टू बी गेम चेंजर्स. एक मेडिकल फिल्डांत एक क्रांती हाडची पोटेन्शियल हांकां आसा. ओके, सो कमिंग टू नॅनो मेडिसीन. नॅनो टेक्नॉलॉजी आयकलां मग तुमी? ओके, नॅनो टेक्नॉलॉजी सूक्ष्म कणां यूज करतात, ताचे ओट्टू ड्रग अटॅच करतात आनी हाका करेक्ट येत्त जाग्यार वचून काम कर म्हणून डिरेक्शन आसता. ओके, द प्रोटीन्स आर मेड दॅट वे. ओके, सो त्यात्त जाग्यार आतां हातूंत कितें प्रयोजन? दुसरे कडेन सायड इफेक्ट वचना, दुसरें ऑर्गन डॅमेज जायना. सो ओन्ली द डिजीज, वेर इज द डिजीज, थंयच वचून एफेक्ट करता. सो दॅट इज द एडवांटेज ऑफ नॅनो मेडिसीन. ओके, आतां मुखार दुसरें, आतां वखदां आसतना दुसरे कसले प्रोसिजर्स पुरो करन आमकां ह्या प्रोसिजरांनी कितें नवीकरण आसा, कितें नवें आसा. ओके, पयलें कालें आसतलें ओपन सर्जरीज. आयकलां मग तुमी? आनी कितें प्रॉब्लेम आसा जाल्यार सगळें पोट उक्तें केलें. हार्टाचें प्रॉब्लेम आसा जाल्यार ओपन हार्ट सर्जरी. पूण आतां मिनिमली इन्वेजीव, व्हडलें सगळें उक्तें करचें ना. खंय प्रॉब्लेम आसा थंयच ओके लॅप्रोस्कोप जावंक पुरो, एंडोस्कोप जावंक पुरो, ताच्या मुखांतर ल्हान ल्हान सर्जरी करचें. आनी कितें जाता? एग्गी गूण जाता, एक आस्पत्रेन चड दीस रावची गरज पडना, एग्गी कामां कशी येत. सो लोकां मोगाळ चिकित्सा विधी हे पुरा. ओके, देन रोबोटीक सर्जरीज म्हूण आयकलां तुमी. हांगा कोडयाळांत युरोलॉजिकल प्रोसिजर्स आनी ऑफ्थल्मॉलॉजीक प्रोसिजर्स. ऑफ्थल्मॉलॉजीक प्रोसिजर कर्नाटकांत फस्ट. ओके, where they are using robotics to do eye surgeries. ओके, सो हें आयलां आनी मनीस पेशंटाक ऑपरेट करिना, ते मिशिनाचे हात आसतात थंय आमी बायल्यान ऑपरेट करता. ओके, दॅट इज रोबोटिक्स. देन इंटरवेन्शनल रेडिओलॉजी, एंजिओप्लास्टी म्हण आयकलां गे तुमी? आयकलां गे? खंय करतात एंजिओप्लास्टी? कितलीं बरीं भुरगीं हांवें सवालो करतना तकली उखलतात. व्हेरी गुड. ओके, खंय करतात एंजिओप्लास्टी? हार्टान न्हू? करेक्ट, हार्टाक करतात. करेक्ट. ओके, सो एक इमेज पळया. हें सकाळां पळयतात गी? हें सकाळां पळया गे एक घडी. ओके, आतां फस्टचे इमेजांत कालें जालां. ओके, सकयल तुमकां फोटो दिसता, एक रक्तनाळा ब्लॉक जालां. सो नेक्स्ट कालें केलां, ताच्या भितर एक गायड वायर घालून एक बलून धाडला. मागीर तो बलून फुंकला, बलून इन्फ्लेट केला. तें केल्ले वरवीं ओके सेकंड वन सेकंड पळया. इन्फ्लेट केल्ले वरवीं इल्लें ब्लॉक तांणी उक्तें करून दिलां. ताच्या उपरांत एक स्प्रिंग घालां, एक स्टेंट घालां. ताच्या उपरांत एक स्टेंट घालां. सकयली फोटो पळया, तिसरी. ओके, मागीर तें स्टेंट उक्तें केलां, स्प्रिंग उक्तें केल्ल्या बरी. सो वॉट इट डज, इट डायलेट्स द आर्टरी, इट ओपन्स अप द आर्टरी. फायनल इमेज पळया, कितलें बरें ब्लड सर्क्युलेशन आसा. सो दिस इज नथींग बट एंजिओप्लास्टी. ओके, समजलें मू? मागीर रिजनरेटीव मेडिसीन. ओके, हें डिजनरेटीव म्हळ्यार कालें पुरा मोरचें, डिजनरेट जावचें, मोरचे सेल्स. रिजनरेट म्हळ्यार एक पुनर्वृद्धी करचें मेडिसिन्स. हे दिल्ले वरवीं सेल्स परतून ग्रो जावंक सुरू जातात. ओके, स्टेम सेल थेरपी, सरांनी सांगलें हें स्टेम सेल थेरपी. दिस इज ऑल्सो गोईंग टू रेवल्युशनायज मेडिकल सायन्स. थोड्या संगतींनी हे उपयोग स्थिती आसात, पूण प्रयोग लेवलार आसा, ट्रायल लेवलार आसा. मस्तू पिडेंक आतां कंप्लिटली FDA एप्रुवल येवना. थोड्या पिडेंक मात एप्रुवल आसा, थोड्या पिडेंक मात यूज करतात. ओके, स्टेम सेल म्हळ्यार आमची मूळ कणां तातूंत दुसरे सेल्स उत्पत्ती जावची तांकां शाती आसता.
सो आतां हार्ट स्टेम सेल्स ओरनो हार्ट ಅಂತ सोडल्यार हार्ट ಅಂತ ते स्टेम सेल हार्टाचे कण जावन परिवर्तन जाता न्यूरोलॉजिकल शिरांत ओर्न घाल्यार शिरांत स्टेम सेल शिरांचे कण जावन उत्पत्ती जाता सो रिजनरेट इट विल हेल्प टू रिजनरेट आतां थोडे फावटी आयकलां आमी काले स्पायनाचे प्रॉब्लेम जाले पांया सकयल बॉल्ड ना तशें बरो आसल्ल्यांक स्टेम सेल थेरपी येत जाल्यार इट इज गोइंग टू चेंज देयर लायफ ओके मेडिकल फिल्डांत क्रांती हाडची कॅपॅसिटी ह्या ट्रिटमेंटाक आसा ओके मागीर आसा रिहॅबिलिटेशन लायफस्टायल मॉडिफिकेशन आमची जीवनशैली परिवर्तीत करूंक आनी रिहॅबिलिटेशन म्हळ्यार फिजिओथेरपी आतां जावंक पुरो COPD पेशंट क्रॉनीक ऑब्स्ट्रक्टीव पल्मनरी डिजीज म्हणटा श्वासकोशाचें क्रॉनीक प्रॉब्लेम ह्या पेशंट्सांक 4 मिनटां सडटना दम बनता बेड्डांत देवल्यार दम बनता सो हांकां ट्रेनींग दिवचें फिजिकल रिहॅबिलिटेशन करचें तांचीं कामां तांणी करूंक जावचें बरी ट्रेन करचें ओके सो तातूंत आतां मस्तू एडवान्स टॅक्नोलॉजी आसा ओके आतां पेशंट मॉनिटरींग ओके निरीक्षण करचें पेशंटांक आतां काल एडमीट केल्यार पावना ते इम्प्रूव जातात गी नात गी कालें डिट्युरेशन जाता आसा गी म्हणून पळोवचें पडटा पयलें कशें आहलें हांव शिकतना नर्सां या आमी पेशंटा कडच्यान वचून पल्स चॅक करचें घडये BP चॅक करचें आसलें ओके आतां कशें आतां इन्स्ट्रुमेंट आसात ओके पॅड्स घालतात या BP कफ आसता तांचें मेजरमेंट पुरो सगळो वेळेर तेत आसता ओके हांगा फस्टची फोटो पळया ICUंत अर्ले मॉनिटर्स आसतात ECG कंटिन्युअस येत आसता सॅच्युरेशन येत आसता ब्लड प्रेशर येत आसता सो कालें प्रॉब्लेम जायत जाल्यार हांव न्हिदून पडल्यार म्हाका अलार्म मारतात समजलें न्ही अलार्म मारतात पेशंटाक प्रॉब्लेम जाता आसा म्हणून म्हाका कळटा सो आय कॅन गो एंड इंटरवीन सो दिस इज मॉनिटरींग हॉस्पिटल मॉनिटरींग सिस्टम्स ओके आनी स्मार्ट इन्फ्युजन पंप्स आदीं हांव शिकच्या टायमार सिस्टरांक आमी फ्लुइड्स दितात गोत्तात न्ही तुमकां ग्लुकोज दितात शिरांत सो तें दिताना कितल्या स्पिडार दिवचें म्हणून आमी बरयता 60 ml/h म्हणून 60 ml/h 1 ml म्हळ्यार 16 ड्रॉप्स ओके 1 ml 16 ड्रॉप्स आतां 60 ml दिजे जाल्यार एका मिनटाक कितले ml वता 60 मिनट्स न्ही 1 ml ओके करेक्ट 1 ml म्हळ्यार 16 ड्रॉप्स सो सिस्टरां वॉच धरून 16 ड्रॉप्स लॅक करतलीं आतां तशें न्ही एक इन्फ्युजन पंप आसा ताका तें ड्रिप सेट शिरकावचें आनी तातूंत टायप केल्यार जालें 16 ml/h दॅट वील रेग्युलेट द फ्लो ओके वी डू नॉट नो ह्युमन एरर देर नो ह्युमन एरर 60 ml म्हळ्यार 60 ml दटता ओके सो हांगा पळयत तुमी इन्फ्युजन पंप आसात दोन एक वॉकात येते आसा एकांत फ्लुइड्स येते आसात सो दिस टायप ऑफ इन्फ्युजन पंप्स आर अवेलेबल ओके आनी एक आसा क्लोज्ड लूप इन्सुलिन पंप आतां कोणाक डायबिटीसाची पिडा आसा इन्सुलिन सगळें पाड पँक्रियास सगळें पाड जालां जाल्यार इन्सुलिन उत्पत्ती जायना पूण तांकां इन्सुलिन कशें दिवचें इन्सुलिन टू इमिटेट द पँक्रियास ओके देर इज अ डिवायस नाव एका सायडीन ग्लुकोज सेन्सर आसा ओके ओडोल हांवें दाखयलें बरी ग्लुकोज सेन्सर आसा तें ग्लुकोज कितलें आसा ब्लडान म्हणून चॅक करता इन्सुलिन पंपाक इन्फॉर्मेशन दिता कशें आसा ग्लुकोज चडलें जाल्यार हें मशीन लो इन्सुलिन रिलीज करता सो दिस इज हाव वी आर ट्रायंग टू इमिटेट द पँक्रियास देवान दिल्लें कंप्लीट करूंक जायना मनशाक पूण जाल्यार दिस इज कायंड ऑफ अ आर्टिफिशियल पँक्रियास ओके असलें आतां भुरग्यांक हें मस्त वापरतात ल्हानपणाच्या डायबिटीसांत त्या भुरग्यांक घडये इन्सुलिन काणयोन वचोवंक इस्काला मोदें आनी कस जाता सो दीज इन्सुलिन पंप्स दे कॅन लिव अ नॉर्मल लायफ ओके कोणाक आसा कोण अर्लें वापरता गोत्ता गी स्पोर्ट्स पर्सनालिटीज ओके आय थिंक सानिया मिर्झा इज अ चायल्डहूड डायबिटीक येस नेक्स्ट आसा होम अँड रिमोट मॉनिटरींग आतां आदल्या कालार आतां चड दाखतेर वचनात पूण दाखतेर घरान भेट दिताले निर्दिश्ट कालाक म्हयन्याक एक पटीगी 2 म्हयन्याक एक पटीगी दाखतेर तो वचून पेशंटाक घरा पळयताले नाजाल्यार पेशंट दाखतराक इन्फॉर्म करता दाखतेर घरा येवन पळयता अर्ली सिस्टम आसली पूण आतां रिमोट जाग्यांनी दाखतरांक वचोंक जायना तल्या जाग्यांनी ह्या पेशंटाक चड भायर वचोंक जायना तल्या जाग्यांनी वी कॅन डू टेलिमेडिसन अँड वर्च्युअल कन्सल्टेशन यू कॅन सी द फर्स्ट पिक्चर हियर एल्डरली मॅन एक प्रायवंत मनीस आपल्या दाखतेरा लागीं
टेलिकन्सल्टेशन करते आसा वर्च्युअल कन्सल्टेशन करते आसा सो ताचे प्रॉब्लेम सांगता भलायकेची माहीत जोडवेता अशें कालें करीजे म्हणून टेस्ट करीजे गी टेस्ट आयल्या उपरांत रिपोर्ट इन्फॉर्म करियेत मागीर तुमकां प्रिस्क्रिप्शन घरा मेल करतात ओके सो दिस इज ऑल्सो पॉसिबल वीच इज वर्च्युअल कन्सल्टेशन मागीर आसा रिमोट पेशंट मॉनिटरींग आतां थोड्या जाग्यांनी ICUs आसतात पूण ICU तज्ञ दाक्तर आसनात तदला कालें करतात सगळें ICU चे सगळें इन्फॉर्मेशन दाक्तराक पयस बसलेल्या दाक्तराक प्रोजेक्ट जाता सो तो दाक्तर पळोवन ह्या पेशंटाक अशें आसा अशें वखद दिया म्हूण थंय तावन गायड करता ओके सो कोवीड टायमार सगळ्यांक वर्क फ्रॉम होम आसलें आमी दाक्तरां चिंतल्या आमकां वर्क फ्रॉम होम ना म्हणून पूण अर्लें सुरू जायत जाल्यार आय कॅन ऑल्सो वर्क फ्रॉम होम म्हज्या रिटायरमेंटा उपरांत बिकॉज माय फॅकल्टी वील वर्क आय मे नॉट हॅव द स्ट्रेंथ सो अर्लें पुरो सुरू जायत जाल्यार म्हाकाय घरा बसून वर्क फ्रॉम होम करवेत सो दीस इज वॉट इज रिमोट पेशंट मॉनिटरींग सिस्टम्स ओके मागीर वेरेबल ॲप्स हांगा थोड्यांचे कडेन स्मार्ट वॉचां आसात न्ही तशें ॲप्स आसात फिटबीट जावंक पुरो ॲपल वॉच जावंक पुरो बाकीचे स्मार्ट वॉचेस जावंक पुरो तातूंत तांणी मॉनिटर करयेत आमचें काल इन्फॉर्मेशन आसा आमच्या दाक्तराक धाडयेत ओके ओके प्रिवेंटीव आनी पर्सनलायज मेडिसीन ओके प्रिवेंशन सरान सांगलें प्रिवेंशनाक कोणी करची नात बट very important is prevention okay and to precision treatment पयलें कशें आसलें एक पॉप्युलेशन बेस्ड एक व्हडलें हेल्थ कॅम्प शिबीर करचें सगळ्यांक एक माहीत दिवची आनी सगळ्यांक सांगचें या इम्युनायझेशन प्रोग्राम्स कंडक्ट करची आनी तावन इन्फेक्शन सडावत जावन इन्फेक्शनांत प्रिवेंट करूंक हें वॅक्सिनेशन हेल्प जाता सो अर्लें पुरो आसतालें आतां तातूंनी मुस्तू एडवान्स्ड सिस्टम आसात ओके प्रिसिशन मेडिसीन ओके इट इज पेशंटाचेर केंद्रीकृत जावन ताचें एनवायरमेंट कशें आसा ताचें जेनेटिक्स कशें आसा ताचें लायफस्टायल कशें आसा तें पळोवन ताकाच संबंद जाल्लें ताकाच केंद्रीकृत जावन एक ट्रिटमेंट प्लॅन दिवचें ओके आतां हांगा आमकां इतलें करचें तितली पुरसोत ना पूण मुखार मुखार अर्ली सिस्टमी येतली स्क्रिनींग प्रोग्राम्स AI एनहान्स्ड मॅमोग्राफी कोलोनोस्कोपी आनी CT लंग कॅन्सर लो डोस CT हें पुरो स्क्रिनींग करचें कित्याक म्हळ्यार कॅन्सर कलें जावं दी कली पिडा येवच्या पयलें आमी टेस्ट करता जाल्यार ताका स्क्रिनींग म्हणटात ओके आमकां गुत्त ना पिडा आसा म्हणून आतां हेल्थ चॅकअप करता आमी हेल्थ चॅकअप करतना कळटा थोडे पटी दादल्या मनशां ताईन आमी PSA म्हूण चॅक करता प्रॉस्टेट स्पेसिफीक एंटिजन तें चड आसा म्हूण जाल्यार प्रॉस्टेट कॅन्सर आसोंक पुरो म्हणून कळटा कित्याक म्हळ्यार प्रॉस्टेट कॅन्सर ल्हानशें आसतना कळना मुस्तू तेंपा उपरांत तें कळटा तें कळटना ऑलरेडी स्प्रेड जावन आसता सो पयलेंच कळाजें जाल्यार आमी PSA एंटिजन म्हणून करयेत स्कॅन्स करयेत दॅट इज कॉल्ड स्क्रिनींग ओके सो स्क्रिनींगान ती मस्तू बदलावण्यो आयल्यात मागीर वॅक्सिन्स पयलें काली इन्फेक्शनाक वॅक्सिन्स आसलीं आतां वॅक्सिन्स आसात कॅन्सर प्रिवेंशनाकी ओके आयकलां जावंक पुरो HPV वॅक्सिन वॉट इज HPV मायक्रोबायोलॉजीची आसात गी हांगा HPV what is HPV ह्युमन पॅपिलोमा व्हायरस वॅक्सिन हें सर्वायकल कॅन्सर प्रिवेंशनांत यूज करतात ओके नेक्स्ट लायफस्टायल इंटरवेन्शन्स डिजिटल हेल्थ ॲप्स कोणी म्हणी यूज करतात की हांगा डिजिटल हेल्थ ॲप्स कलेंचीं नांवां गोत्तात गी करनात गी एक्सरसायजांनी बरें AI एक्सरसायज करून शिकयता यू कॅन डू पिलाटस यू कॅन डू लॉट ऑफ थिंग्स ऑनलायन खंय वचनासतना ओके लॉट ऑफ AI ॲप्स आसात मागीर डायट दिवची ॲप्स आसात आयकलां गी कोणी नांवां गोत्तात गी सांगा थोडीं नांवां या माय फिटनेस हेल्दीफाय मी ॲप ओके हें पुरा तुमचें पुरा डायट पॅटर्न्स तुमची वेट कशी आसा हायट कशी आसा त्या प्रकार आमकां डायट प्लॅन करून दितात ओके मुखार आसा डिजिटल ट्रान्सफॉर्मेशन इन जनरल मेडिसीन ओके डिजिटल कितलें रुपांतर जालां रियली रुपांतर जालां ओके पयलें आतां म्हज्याच आस्पत्रेंत म्हणचें जाल्यार पयलें पेशंट्स म्हजे लागीं एक पेपर काणयोन येतालीं एक फायल काणयोन येतालीं आतां तशें न्ही आय एम व्हेरी प्राऊड टू से दॅट Father Mullah Medical College is the first medical college in the whole India to implement electronic health record system. Medical college in the mustu patients जातात आमकां एका दिसा 250 to 300 पेशंट्स काली म्हज्या डिपार्टमेंटाक येतात आमच्या मेडिसिन विभागाक 250-300 पेशंट्सांक
इलेक्ट्रॉनिक हेल्थ रेकॉर्ड मेंटेन करन पळोवचें एडमिशन जालें हर एक देर इज नो पेपर यूज्ड ओनली पेपर दॅट इज यूज्ड इज टू गिव द प्रिस्क्रिप्शन एंड ओनली टू प्रिंट द रिपोर्ट्स कित्याक म्हणल्यार दुसरे कडेन खंय वचोंक जाय जाल्यार तें जाय पडटा तांकां त्या पसत ना जाल्यार पेपर्स ना पेपरलेस वी आर कंप्लीटली पेपरलेस इट इज द फर्स्ट मेडिकल कॉलेज टू इम्प्लिमेंट दिस कंप्लीटली फस्ट सुरू जाल्ल्या वेळार तुमी व्हिडिओ पळयला जावंक पुरो मस्त प्रॉब्लेम जाल्ले लोकांक वकात मेळना तशें मेळना अशें मेळना मस्त गाळी आयकले आमी पूण आतां वी आर 2 years into the system it is doing really well it is definitely revolutionized the way we practice okay आनी हातूंत काल जाता सगळें इंटग्रेट जावन आसता लॅब रिपोर्ट्स एक्सरे रिपोर्ट्स स्कॅनाचे रिपोर्ट्स आनी वखदां पुरो फार्मसीक डायरेक्टली वेतात हांवें बरोवन दिजें म्हणून ना कांय एरर जावचे चान्सीस उणे कित्याक म्हळ्यार हांवें स्पेलिंग बरोवचें ना कित्याक म्हळ्यार आमकां दाक्तरांक केदाळे दुरसातात न्हय काले म्हण दुरसातात हँड रायटींग बरें ना आनी दुरसोवंक उत्तना कित्याक म्हळ्यार म्हाका बरोवंक उत्तना आतां आमचे कडेन पेनांत नात ओके सो बिकॉज इट इज ऑल वी टायप इट आनी टायप करतना एरर आसलें तेन्ना इंत येता येना एन ड्रग ना म्हणून ओके सो वॉट एवर ड्रग इज देर ओनली दॅट वी गिव ओके सो आनी मिस्टेक जायना अंत ओके सो कंटिन्युटी ऑफ केअर मेळटा आज हांव रेजेर आसा आतां म्हजी कोणी पेशंट आयल्यार ताच्या विशयन पुरो आनेका दाक्तराकी कळटा ओके सो देर इज नो ब्रेक इन द कंटिन्युटी ऑफ केअर ओके आतां AI एंड मशीन लर्निंग हांगा काल जाता AIक सगळी माहीत आसा पिडेची सगळी माहीत आसा आनी हांव तातूंत म्हज्या पिडेस्ताची माहीत घालतां सो AI काल्यां करता ही पिडा खंयच्या हंतार आसा म्हण म्हाका सांगता ओके आनी तूं रिस्क कितें ओके आतां कॅन्सर जाल्यार सर्वायवल रेट्स म्हणटा आमी कितलीं वर्सां वांसी येता वॉट इज द पर्संटेज ऑफ सर्वायवल रेट फॉर 3 years 5 years अशें आमी पेशंटांक कावन्सल करतना पेशंटाच्या सांगात्यांक कावन्सल करतना आमकां हें मस्त हेल्प जाता कितलें उडास दवरचें ओके तशें नेक्स्ट इज वर्च्युअल रियालिटी एंड ऑगमेंटेड रियालिटी ओके हें रिहॅबिलिटेशनांत यूज करतात मेडिकल ट्रेनिंगांत यूज करतात हांवें एक एग्जाम्पल दिता ओके हांगा पळया ओके लूक एट दिस पिक्चर वॉट आर यू सीइंग ओके यू गायज आर वेरी मच प्रो टू दिस नो यू लायक दिस तुमकां हें बरें लागता येतात न्हू तुवें खंय आसा हें कोडयाळांत वी आर गेम्स खंय आंत कितलीं भुरगीं बरीं न्हिदल्यान थोडीं ओके आय एम वेरी हॅपी आवाज करनात ओके खंय आसा फॉरम मॉलांत आसा करेक्ट ओके हांगा हो प्रायवंत यूज करता काल्याक फॉर हीज एक्सरसायज आतां काली ताका भायर वचूंक जायना एक्सरसायज कर म्हळ्यार जाता गी आतां VR केल्ल्या वरवीं वॉट ही कॅन सी ही कॅन विज्युअलायज अ गार्डन ही कॅन विज्युअलायज अ पार्क एक्सरसायज करतना ताका उमेद चडटा रिकवरी वील बी फास्टर सो आमचे फिजियोथेरपी डिपार्टमेंट ऑल्सो हॅज स्टार्टेड दिस नाव ओके दे आर यूजिंग VR टू ट्रेन in physiotherapy in rehabilitation ओके मागीर आनी एक आसा मेडिकल ट्रेनिंग हाचें हांवें एक डेमो अटेंड केल्लें आनी तूं आमकां फस्ट इल्लें ट्रेनिंग दिलें तें कालें यूज करतात तातूंत अशें हातान धरता कालें म्हणटात यू यूज समथींग नो इन योर हँड वेन यू वर्क ऑन VR जॉयस्टीक ओके जॉयस्टीक कशें यूज करचें म्हणून आमकां ट्रेन केलें देन दे पुट मी इन द ICU setting okay I'm with the VR goggle I can see ICU setup I can see a patient in front of me monitor दिसता एणे पूर सलकरण आसात स्टेथ आसा एणे पूर ड्रग्स जात एक्चुअली कांय ना बट I can see it that way I can see it okay I can talk to the patient he can reply to me सो आमी उलयल्या हाका हार्ट अटॅक जाला सो कालें वकात दिवचें कालें टेस्ट करचें हांवें ECG जाय म्हणली म्हाका ECG दाखयली कालें करताय नेक्स्ट अशें करता अशें दिता हांवें अशें हात दवरल्यार उक्तो जालो बॉक्स तातूंत पुरो ड्रग्स जात अशें एका ड्रग्जार दवरून अशें पेशंटाचेर दवरल्यार हांव इतलें ml दिता म्हळ्यार तें वकात दिलें ओके एंड द प्रोग्रेस आय कॅन सी सगळें इवेंट जाल्या उपरांत हांव भायर येतना म्हाका फीडबॅक मेळटा कालें समा केलें कालें समा करूं नाय इट्स अ वेरी इंट्रस्टींग वे ऑफ लर्निंग डोंट यू थिंक ओके हॉस्पिटल हॅज टेकन डेमो काणी येतात की गुत्त ना इट इज लायक अ सबस्क्रिप्शन इयरली सबस्क्रिप्शन थोड्या इन्स्टिट्यूशनांनी काण गेलां सो इट इज अ वेरी इंट्रस्टींग वे ऑफ लर्निंग आनी तूं वापरतात ओके ब्लॉक चेन इन हेल्थ केअर आतां इतलें डेटा कलेक्ट जाता हाची सेफ्टी आसिजे हाचें शेअरिंग समासलाजें म्हाका गोत्त आसलें तितल्यांत पेशंटांकी गोत्त आसिजे ताणी नेक्स्ट टायम फॉलो अपाक आयिल्ल्या वेळार तांचे फायल काडूंक तांकां जायचे
आतां म्हज्या नेबरान तेकल्या कोणाक अशी अशी पिडा आसा म्हणल्यार हांवें ती सांगून भोवंक जायना. सो आय हॅव टू कीप द प्रायवसी. ओके, सो दॅट इज अबाउट. ओके, लास्ट जायत गी. ओके, सो दिस इज एथिकल अँड सोशल डायमेन्शन, नैतीक आनी सामाजीक आयाम मेडिसनांत. पयलीं हांवें फस्ट सुरू करतानांत हांवें सांगलें वैद्य रे देवरू म्हणून, पूण आतां तशें ना. वैद्य रे देवरू म्हणून ना, वैद्यान सांगलें सकड करीचें म्हणून ना. ओके, बट दिस इज अ कंबायन्ड डिसिशन नाव. ओके, इन्फॉर्म्ड कन्सेंट काण घेता आमी, तांकां सगळें इन्फॉर्मेशन दिता, कालें करतात. थोडे दाखतेर ड्रॉ करून दाखयतात, अशें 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 कट करता, अशें जॉयन करता म्हणून सकड इन्फॉर्मेशन दिवन कन्सेंट काणून प्रोसिजर करता. सो एथिक्स इन मेडिसन. ओके, आनी तूं डेटा प्रायवसी हें पूर लागू जाता. आनी एक आसा एक्सेसिबिलिटी आनी इक्विटी. ओके, अशें म्हळ्यार कालें इज मेडिकल केअर एक्सेसिबल टू एवरी वन. तुमकां आसा हांगा कोडयेळांत पांया कालें मेटाक एक धाकतेर आसा. करेक्ट, वेन यू गो फ्रॉम हियर टील होम कितलीं क्लिनीक आसात, आस्पत्र्यो कितल्यो आसात. बट इट इज नॉट सो वेन यू गो टुवर्ड्स द पेरिफरी. तिके हळ्ळेच्या कुशीक येताना अशें ना. हें आतां ब्रिड्ज करीचें, हें ओ गॅप ब्रिड्ज जायचें, एक इक्वालिटी इन हेल्थ केअर येजे. सो आवर नॅशनल मेडिकल कावन्सील हॅज म्हाका 5 minutes आदगी टू रॅप अप द. येस ओके. सो आमच्या नॅशनल मेडिकल कावन्सिलान आतां एक प्रोग्राम सुरू केला. इट इज कॉल्ड फॅमिली एडॉप्शन प्रोग्राम. ओके, सो वैद्यकीय शिकोवंक येवच्या हर एका स्टुडंटाक एक 5 कुटुंबां एडॉप्ट करूंक आसात. एडॉप्ट करूंक म्हळ्यार तांचें सगळें पळोवंक ना, फायनान्शियल पुरो पळोवंक ना, जस्ट द हेल्थ. ओके, सो तांच्या फॅमिलींत कसले हेल्थ इश्यूज आसात जाल्यार दे कॅन गीव देम अ कॉल अँड दे वील गायड. कालें करीचें कशें आसा म्हळ्यार सुमार जाणांक स्ट्रोक म्हळ्यार कालें गुर्तुना. स्ट्रोक जाल्यार कालें म्हण करीचें म्हण गुर्तुना. एक विकनेस आयल्यार राखतात, पालां समाज जातलें म्हण पालांत तें चड जाता. ओके, सो तशें इमिडियटली येचें. सो हांकां इन्फॉर्म केल्या वेळार ती तांकां गायड करतात. तशें एका स्टुडंटाक 5 कुटुंबां वयसून दिल्यांत. सो ऑल ओवर इंडिया इतली मेडिकल स्टुडंट्सांक 5 रिमोट कुटुंबां म्हणटाना इल्ले मणी बदलावण येवंक पुरो. ओके, सो दिस इज वॉट इज द करंट थिंग. मागीर टेलिमेडिसन आसा, वर्च्युअल कन्सल्टेशन करयेत. पूण पयशिल्ल्या गांवांनी इज देर टेक्नॉलॉजी दॅट मच एडवान्स्ड. ओके, सो मुखार डिजिटलायझेशन मस्तू जायत जाल्यार दिस कॅन बी स्टील पॉसिबल. अँड पेशंट सेंटर्ड केअर हांवें ऑलरेडी म्हणलें बरी. पयलें इट वॉज डॉक्टर सेंटर्ड, नाव इट इज पेशंट सेंट्रीक. बेडेस्तांचेर केंद्रीकृत जावन तांकां कशें जाय तशें दाखतेरान माहिती दिवची, आमी डिसिशन ओट्टू काण घेवचें. ओके, सो जस्ट सारांश मेडिकल इन्वेस्टिगेशनांत मस्तू नवीकरण आसा, साबार सलकरणां आसात. आमकां डिजीज इग्गी डायग्नोज करूंक, स्क्रीन करूंक आनी टार्गेटेड अँड मिनिमल इन्वेजीव थेरपीज केंद्रीकृत जावन, पिडेक केंद्रीकृत जावन चड व्हडली सर्जरी करिनासतना ल्हान मट्टार करन बरें रिजल्ट येवचे तले प्रोसिजर्स आसात. आनी पेशंट्सांक निरंतर निरीक्षण करूंक म्हळ्यार टू मॉनिटर द पेशंट. वी हॅव लॉट ऑफ गॅजेट्स, यू हॅव सीन देम ऑल. ओके, आनी वैयक्तीक चिकित्सा, प्रिवेंशन, ऑल दिस इज द न्यू थिंग. हरशें डायबेटिक्साक म्हळ्यार एक डायट शीट सगळ्यांनी तिंत वापरूंक. आतां तशें न्ही, आतां ॲप्स आसात. तूं आज कालें खाताय सगळें विचारतात, आज कालें खावंक म्हणून सांगतात, रेसिपी दितात. तितल्या मट्टाक इट हॅज पर्सनलायज्ड. ओके, and digitalization I have already spoken about. कशें electronic medical records, AR कशें यूज जाता म्हणून. ओके, सो दिस इज अबाउट माय म्हजो आयचो उलोवप. ओके, आनी हांव कोंकणी सदां उलयतां, तशेंच घराय उलयतां, भायरूय उलयतां. म्हज्या भुरग्याकय शिकयलां, तें बरें उलयता. ओके, सो आमी समेजता कोंकणी उलोवया, कोंकणी उरोवया आनी कोंकणी वाडया, ही म्हजी आशा. थँक्यू सो मच. देव बरें करूं. समेजता. देव बरें करूं मॅम. आतां हो वेळ तुमचो. कोणाक खंयचे बी सवाल आसा तर ते विचारूंक आतां अवकाश. None. I heard none. Did I hear none? Anyone has? I'll be. आज I have a question. Yes, sir. आजकाल आतांची जनरेशन म्हळ्यार AI मस्त यूज करतात.
आनी तांची पिडा येयंत जनरेट घालून ताचे तावन वखदां घाले काणगेचे म्हणून काणयोन तिनच वखद काण घेतात ते कितलें बरें और कितलें पाड. कित्याक म्हळ्यार AI इन्फॉर्मेशन दिता. ओके, इन्फॉर्मेशन मुस्तू आसा. इन्फॉर्मेशन कशें वापारचें, कितल्या मट्टाक वापारचें तें गोत्तासचें डाक्टरांक मात. कित्याक म्हळ्यार आमी आमचे इतल्याक यूज करतना थोडे संगती तुमकां जायनान जावंक पुरो. ओके, यू मायट बी एलर्जीक टू समथींग, यू मायट बी रेसिस्टंट टू समथींग. तें काम करिना जावंक पुरो, ताचे आड प्रभाव चड आसूंक पुरो. सो इट इज नॉट दॅट सेफ टू फॉलो AI अँड सेल्फ मेडिकेट. Any other questions? क्वेश्चना नंतर आमी आमचे प्रोग्राम मुखार सरतले. मॉडर्न मेथड्स इन जनरल मेडिसिन्स ह्या विशयान भोव सुडाळ तरान माहिती दिल्ल्या दोतोर विना जॅस्मिन पिंटो तुमकां देव बरें करूं म्हूण मागता आनी तशेंच तुमच्या सर्व वावरान देवाची विस्नार आशिर्वादा मागता. आतां हांव विनंती करतां रिटा मॅमान आमच्या गेस्ट स्पिकराक उल्हासाची काणीक दिवन मान करीचें म्हूण. तुमकां देव बरें करूं मॅम.